Should the phrase Viva Portugal be allowed or no? Well, today, Goan freedom fighters, after having met the chief minister over an issue, later on were then questioned by the media. They said many of those who are in favor of saying Viva Portugal were in fact ignorant about the atrocities that were committed by the Portuguese. They said that these sort of people need to relearn their history, and it was an insult to not just Goa and India, but also their own freedom movement. Furthermore, when they were asked that certain people do say sometimes that the Portuguese rule was good when it comes to crime prevention, what were their thoughts? To that they said, as far as laws are currently concerned in Goa, they need to be implemented far more strictly, both against locals as well as the others. Listen in. विवा पोर्तुगाल जर तर खरें गोंयचो मोग आनी पुर्तुगेजा हिस्ट्री जाणा तेमी जर म्हणप जाल्यार सामको चड गुन्हेगारी. कित्याक तांकां खबर ना पुर्तुगेज म्हणल्यार कितें तो. पुर्तुगेजान आमचे कसले हाल केले ते तांकां कोणाक कांयच खबर ना. पुर्तुगेज 1510 आदिलशाह कडेन घेवन पुर्तुगेज येयल्लो हिंगा आनी तेन्ना सावन आमचे गांवचे हिंगा गोंयच्या लोकांक खूब पिडापीट दिली. कितली जाणां मान उडयले आनी अशे हाल केले आनी तितूंत चडांत चड कुंकळेच्या मनशाक 1500 सावन 1961 लागून आमकां कुंकळकारांक काबार केल्ले कळ्ळें. आनीक अशें करून ते केलें आसतना जर तर ते उदो करताय जाल्यार आतां आमी कितें म्हणटले. ती लोकशाही कोणाच्यान कितें उलोवंक जाता दिसतालें ना. ना पूण तुम्ही त्या वेळार तुम्ही झगडलेले तांचे कडेन होय. पोर्तुगीजां कडेन. आता तुमकां जेन्ना अशें आयकूंक येता त्या वेळार तुमी गोंय स्वतंत्र जावचें म्हणून सगळे चळवळींनी पार्टिसिपेट जाले. पूण आतां गोंयांत जर अशें म्हणटा जाल्यार तेजेर तुमकां कांय अशें दिसना. एकदम रॉंग म्हणून जायत ना न्हू. कित्याक तांकां हिस्ट्री खबर ना. पुर्तुगेज आनी गोवा पुर्तुगेज कशें राज केलें ती तांकां खबर लागून ना आसतली. कित्याक आनी जे फ्रिडम आमी आतां चड करून आमी आझाद गोमंतक जालो आमी खूब केलां पुर्तुगेजाक धांवडावपाक. तांकां म्हायती आसा सगली कितें आनी कितें करून आमकां त्रास केले कितें करून हें केलें ताका लागून तो आमकां नाका आसलो. देखून ताका धांवडायलो आनी तो एक कितली हजार किलोमिटरांनी येवन इल्ली त्रास करपा मनीस आनी ताका आमी हें करप कितें. आनी तुमकां खबर आसतली आतां कातरो म्हणटा जाण म्हणटा ओल्ड गोवा केन्ना वचून पळय तेजी हिस्ट्री जाण घे जाय. ओके जात तशें आनी लोक म्हणटा कितें की पोर्तुगीजांची राजवट बरी आसली खंय पूण आतां गोंयांत जें चल्लां तें खंयच्या खंय चल्लां अशें म्हणपी लोक आसात. थोडे आसाय आनी कितें जाता जाणा थोडी वस्तू मातश्यो हिंगा घसरताय ते हेजेर ते तेंचें नांव घेताय. कळना कितें आहा कायदो हे पळय आहा तो सामको हे गोवोरमेंटान स्ट्रिक्ट दवरूंक जायो. कळ्ळें. बेश्टें कितें करूंक जायना. आनी हांव जाल्यार ते हेजेर साम ठाम गोवोरमेंटान कायदो पळय आहा तो प्रत्येक मनशांनी पाळोवन लावपा सारकें गोवोरमेंटान नदर दवरूंक जाय. कितें तें जर आसत आमी भायली राष्ट्रावन कितले फुडें सरतले. हांवें थोडे भायली गांव भोंवून आयला थिंगा कायदो परत कायद्या भायर केन्नाय वचनाय ते. हिंगा लोक आमचो कायद्याक धांवडायताय पूण ते कायद्याक लागीं करून घेताय. काय लोक म्हणटा की पोर्तुगालान आमच्या गोंयकारांचे मासराव काय लोक म्हणटा की पोर्तुगाला कंट्री आमच्या लोकांचे ब्रेड बटर डिपेंड्स आसा. आमचे कांय गोंयकार पोर्तुगालाक वतान जॉब करता तेच्यार आमची रोजीरोटी चलता. पळय तें तेंचें कोण वयता आनी हें करताय तें तेंचें. तूं जर फाल्यां म्हाका वच आनी थिंगा वच आनी तूं काम कर आनी तूं पोट भर हांव वचची ना. कित्याक तेंची हिस्ट्री आमकां खबर आहा. तेम कितले ब्रेड पाव व्हडली मटन चिकन दिलें म्हणून आमी तांकां बरें म्हणपाक जाय. कित्याक तितली आमकां भोगले कडेन ना. कितें आतां हे कोण नीव वयताय आनी तांकां दिसता सर्वीस मेळ्ळी ताका लागून आमचें पोट भरता तें तेंचें आमच्यान कांय म्हणूंक जायना. तुमी कितें म्हणटात? ही लोकशाहीन लोक नेगेटीव उलोवंक शकतात पॉझिटीव उलोवंक शकतात गव्हर्मेंटाचेर क्रिटीक करूंक शकतात. तेन्ना जें कितें वायट उलयता तें बरोबर नासता. दोनूय बाजून उलयतात आनी लोकांक चक्रायतात लोकांक हें करतात भुलायतात. ते भुला हें करचें न्हय अशें आमचें जालें मत. आज जें कितें चलता आमच्या देशांत तें बरोबर आसा. मोठी प्रोग्रेसीव जायत आसा. आमचे मोदी जी आसात
त्यांच्यानी जे हातात घेतला त्याच्यामुळे आमचो देश मोठो सबन जगाचेर प्रसिद्ध जातलो त्याबद्दल संशय ना. आज जे कितें चलता राजकारण तें अगदी योग्य आसा अशें जाल्यार आमचें ठाम मत आहा.